Today we have gathered here not to just speak about the water, but to speak about the environment, our heritage, and our future. Salmona Spring is not just about water or source of water, but it is our identity, which was protected by lot of generations who knew the value of water आणि जेंका पुराय नॉलेज असली की बाबा उदकाचो इम्पॉर्टन्स कितें तो. सो म्हाका दिसता जे पयलींच्या जनरेशनान ही जी साल्मोना स्प्रिंग जी आसा जी प्रोटेक्ट केल्ली आसा, आमचे एक कर्तव्य जाता की आमी ही आमच्या फ्युचर जनरेशन येवपाचे आसा तेंच्या खातीर खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक जाय. तुम्ही पळयात हांगासर वेगवेगळे फेस्टिवल मनयतात, पूण ही जी साल्मोना स्प्रिंग जी आसा ही एक हेरिटेजातून येता, पूण ही हेजी दुर्दशा पळयात, कांयच प्रोटेक्ट केल्ली ना. खंयसरूच सगळे कडेन कचरो जाल्लो आसा आनी ज्यो पयली ज्यो स्प्रिंग्स आसल्यो त्यो खंय तरी बंद पडलेल्यो आसा. हे जे एक बरे सोर्स ऑफ वॉटर असले हे खंय तरी वो सिवेज प्लांट हाडलेल्या कारणान खंय तरी हे दूषित जाल्ले आसा. अशें दिसून येतात की हो जो सरकार आसा हेका एक खंयच्यान तरी बेगा पावन हे जे गोंयचे जे उदक आसा, जे आमकां नॅचरल वॉटर्स जे मेळटाले, ज्यो त्यो बावळ जावं किंवा स्प्रिंग्स जावं, हे खंय तरी हेंच्यांनी एक ठेको घेतलेलो आसा हे सगळे नश्ट करपाक. कित्याक खंयचे तरी ह्यो ज्यो म्हणटात ते मोदीचे जे फ्रेंड्स आसा ते खंयचे तरी उदकाच्या धंद्यान फुडें सरलेले आसा आनी हांकां जाय की प्रत्येक जाण त्यो बाटल्यो परचेस करपाचे, ज्यो आमच्यो नॅचरल उदक जे आमकां पिवंक मेळटा फुकट, जे आमकां नॅचरल जे देवान दिल्ले आसा ते खंय तरी दूषित करून ह्यो बाटल्यो परचेस करपाक जाय पयशे दिवन. त्या खातीर हे खंयचे तरी हेंची षडयंत्र चालू आसा. ही जी हाडपाक सालिगांव जो वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हाडलो थंयच्यान स्टार्ट जाले ह्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो स्प्रिंग्स किंवा वॉटर बॉडीज आसल्यो त्यो दूषित जावपाक. आतां पळयत जाल्यार आमचे कडेन खंयसर ज्यो बायो आसल्यो किंवा ह्यो स्प्रिंग्स आसल्यो ह्यो सगळ्यो ह्यो वेस्ट सगळो वचून सगळे नश्ट जाल्ल्यो आसा. सो खंय तरी म्हाका दिसता जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा ह्यो फक्त हेरिटेज फेस्टिवलाक न मोडटा ह्यो ज्यो आमच्यो ज्यो नॅचरल ज्यो हेरिटेज जे आसा, जे म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जेन्ना प्रेसाक तेंच्यांनी उल्लेखूय केल्लो आसा, तो उल्लेख करून जावचो ना. ते आमचे टॅक्स पेयराचे पयसो समज थंयसर हे प्रोटेक्ट करपाक यूज केलो जाल्यार बरें जातलें कशें दिसता म्हाका.